हालेलुया हालेलुया आर्गान जेसूक आर्गान जेसूक मोहिमान जेसूक वाकणी जेसूक स्तुती जेसूक वंदन जेसूक सोय सोय जेसूक हालेलुया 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 मगशन कशी आसात एकामेकाक पळयात खबर घेयात एकामेकाची विचारात ओके बसात थोड्या वेळार आता देवाचे उतर कितें वाचला सांगात आता देवाचे उतर आयचे शेवट प्रमाण कितें वाचला सांगात सांगात उलयात कितें वाचला देवाचे उतर रोकडे विसरली देवाचे उतर मोगाचें गरजेचें देवाचे उतर आता आमचे भोणीन परगोट केला तें उतर खंयची तरी वयलें उतर एक वर्ड पर्यंत तुमचे मनान येवंक ना मोगाचें हे भाशेन जावंक जायना तुमी देवाचे उतर एक तरी आयकूंक जाय सकाळीं आज सगळीं मिसाक गेल्लीं असोक ना थोडी जाणां तरी गेल्लीं आसतलीं कितें आसलो जबाब कोणाक ना खबर कोण असोक ना सगळीं बिजी बरें सांगात आतां देवाचें उतर सांगात कितें म्हणटा सादुकीन कितें केलें ताका ओगे केले कोणी जेसून ताका ओगे केले सादुकीन म्हणटा ते ज्यूस लोकांचो एक जोमो आनी फारिसेव म्हणटा तोय ज्यूस लोकांचो एक जोमो आनी जेन्ना जेजून ताका ओगे केले हें आयकून मोगाचें जेजू ते गोंदळाक सापडूंक गोंदळाक घालूंक मोगाचें ताचे भितरल्या एकल्यान जेजूक विचारलें कितें म्हूण कितें विचारलें गुरुजी सुमूर्तीची व्हडली आज्ञा ती खंयची आता तुम्ही जाणात सुमूर्त म्हळ्यार कितें सुमूर्त म्हळ्यार मोगाचें आमकां एक कायदो वो आमकां गव्हर्मेंट दिता वो गाडयो चलोवंक दिता तसलो कायदो न्हय तो सुमूर्ती म्हळ्यार पवित्र पुस्तकान आमकां जेसून एक कायदो दिला एक याज्ञा दिल्या आनी ही आज्ञा सगळ्याहून व्हडली खंयची आज्ञा सांगात उलयात आयकोंक ना देवाचें उतर वाचलोलें तें जेजू ताका विचारता जेजून प्रतिपाळ केलो म्हळ्यार जबाब दिलो सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या जिवाच्या बोळान आनी सगळ्या तुज्या मोनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आता मोगाचें सगळ्या तुज्या काळजान आता आमकां देव आज विचारता आमी कसो मोग करूंक जाय ते आमकां जेजू सांगता कितें म्हणटा सगळ्या तुज्या काळजान
आता आम्ही सगळ्या या काळजांत देवाचो मोग करता, जेजूचो मोग करता. सांगात उलयात बाबा भयणा काय उलयनात. हा सगळ्या तुझ्या काळजान आम्ही मोग करूंक जाय. कोणाचो? देवाचो. एकल्यास देवाचो आम्ही सगळ्या काळजांतान मोग करूंक जाय. जाल्यार हे काळीज हांवें म्हजे दोन एकल्यान आपल्या काळजाची चौकशी करूंक जाय. अंतस्करणाची चौकशी करूंक जाय. हांव म्हज्या देवाचो काळजांतान मोग करता वो ना. देव आमकां एक एकल्याक विचारता. आम्ही कसो मोग करूंक जाय तें देव आमकां सांगता. थोडे फावटी आम्ही मोग करता देवाचो, सगळे काळजांतान आम्ही मोग करिना. तुझे काळीज आख्खेच देवाक भेटोवंक जाय. आणि काळीज काळजांतान मोग करतलो जाल्यार तुझे काळीजूय नितळ निर्मळ आसोंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. मोगाचे न्हय, सगळे तुझे काळीज जे आसा हे काळजान कोणाचो राग, कोणाची नाटकाय, कोणाची दुस्मानकाय आसा ती कितें करूंक जाय? काळजांतले काडूंक जाय. कोण काडटलो? देवून काडटलो. जोण एकल्या तुझ्या काळजांत जें कितें आसा तें तुवें काडूंक जाय. आता सगळ्या तुझ्या मनान म्हणटा, फुलं म्हणटा सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या मनान, सगळे तुझे मन. आता आम्ही सगळे हांगासर आसा. तुमचे मन आसा हांगासर? मन आसा वो आनी खंय गेला? कूड आसा हांगासर वो आनी कितें चिंततात? आम्ही केदना मागणें, केदना काबार जातली आनी केदना वचोन जेवतली, हे कितें मनान येता? मिसाचे भेटेन आमी वेता. जेन्ना मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेता तेन्ना आमचे मन त्या जाग्यार आसोंक जाय. आमचे मन यादनीक आमकां कितें सांगता, कितें उलयता, कसो शर्मनिता, वो देवाचें उतर कितें वाचता, तेन्ना तूं आयकतलो जाल्यार तुजें मन खंय आसोंक जाय? देवाच्या उतराचेर. पळय यादनीक कितें सांगता त्या वेळार तुजें मन सिद्ध फकत देवाच्या उतराचेर आसोंक जाय. जाल्यार सगळें तुज्या मनात देव मोग करता करूंक सांगता जाल्यार तुजें तर मन ना आतां पुर्यान ह्या वेळार, जाल्यार सगळें तुज्या मनान देव सांगता ते भाशेन तूं मोग करिना. तुजें तर मन आसा जाल्यार देवाचें उतर इल्लें तरी तुज्या मनान कितें जाता? वयता, भितर वयता मनान. मनान भितर वचोंक जाय मोगशेलो. ज्या काळजान रिगलेलें उतर ते मनांतल्यान आमकां उडगास करता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. मोगशेलो. आनी कितें म्हणटा? सगळ्या तुझ्या कितें म्हणटा? सगळ्या तुझ्या बळान. जें बळ तुजे लागीं देवान देवूच तुका तें बळ दिता. सगळें तुज्या बळान. सगळें तुज्या बळान म्हणल्यार कितें? देवाची बरी खबर उलोवंक तूं लजचें ना. कोणा मुखार लजचें ना देवाची बरी खबर सांगोंक. वो तुका कोणूच आक्रमण करता, हिंगा देवाची खबर नाका.
तूं वगैरे रावता तुज्यान मुडोंक जाता, ताका तर भियेलें जाल्यार तुज्यान मुडोंक जाता. सगल्या बळान हांव म्हज्या देवाची बरी खबर परगडटा, भियेनासतना परगडटा. जाल्यार सगळे बळान जेजू म्हणटा मोग कर, सगळे बळान. आमी सगळे बळान जेजूचो मोग करूंक तयार आसोंक जाय मोगाचें न्हू. आमचे भितर जी शक्ती प्रियान दिता तोच आमकां देव ही शक्ती दिता, आमचे भितर शक्ती घालता, तो देवूच आमचे भितर घालता. जाल्यार ह्या देवाच्या मोगाक आमकां देव सांगता वो आमकां ह्या 10 मनाम्याचे आसा तातूंतले आमकां ह्या 2 मनामेतांचेर आख्खी शिकवण, ह्या 10 मनामेतांतली शिकवण जी आसा ती आटापलेली आसा. मागीर जेजू म्हणटा जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. एकामेकाचो मोग करात, तो मोग करूंक जाय. आमी एकामेकाचो मोग करूंक केन्ना पावतले हांव मोगाचें न्हू. केन्ना पावता आमी एकामेकाचो मोग करूंक. एकामेकाचो मोग करूंक आमी पावतले जाल्यार मोगाचें न्हू आमचे भितर जावं कसलोच राग आसना. जो आमकां प्रिती मोगाची मनशां आमी जाता. जेन्ना प्रिती मोगाची मनशां जाता तेन्ना आमचे भितर आमकां दुसऱ्याचो राग घेवन आमी रावना. रावताय आ तुजे भितर ती देवाची कृपा आसूंक जाय. तुका राग फुड्यान येना. दुसऱ्यांनी कितें तरी म्हणलें जाल्यार तुका तो राग केन्नाच येना. कित्याक तुजे भितरचो प्रिती मोग आसा, तुजे भितर दयाळाय आसा. मोगाचें आमकां देवाचें उतर आमकां थंयसर मेळटा. जोआजी 13वा आवेसर काड. (34) 13:34. एक नवी आज्ञा तुमकां दिता, एकामेकाचो मोग करात. हांवें तुमचो केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार हाचे वयल्यान तुमी म्हजे सीस म्हूण सगल्या मनशांक कळटले. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. कितें म्हणटा? कितें आयकलां उतर? एक नवी आज्ञा म्हणटा तुमकां दिता. कितें करात? एकामेकाचो मोग करात. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. एकामेकाचो मोग करशा जाल्यार हाचे वयल्यान तुमी म्हजे सीस म्हूण सगल्या मनशांक कळटले. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 आता आमी हे देवाचे उतर आयकता, पूण आमी हे देवाचे उतर पाळटा जिवितान. सांगात मोगाचें न्हू. पाळटा आता हांव तो दुसऱ्याचो मोग करता. तुका सांगला म्हजे भितर तो देवाची कृपा आसा
आणि म्हाका म्हजो गुन्यांव नासतना कोणेच म्हाका वायट तर केलें जाल्यार वायट उलयलें जाल्यार हांव त्या मनशाचेर कितें करतलो? आ त्या मनशाचेर तापतलो? आ तापतलो? राग येयल्यार पासून मोगाचें कितें करतलो? सोंसून वतलो. कित्याक त्या वेळार म्हाका उडगास येवंक जाय. जेजून आमकां म्हणला दुस्मानाचो पर्यंत मोग कर. तुका बरो कोत्तल्याचोच तूं तर मोग कोत्ता जाल्यार हातून व्हडलेशें कितें आसा? जाल्यार आमी मोगाशेनो एकामेकाचो मोग करूंक जाय. आणि मोग म्हणल्यार आमकां जुवाचें पयले चिटीन आमकां मेळटा. मोग म्हणल्यार म्हणटा देव, मोग म्हणल्यार देवूच. आमी तर आमकां देवाचे तर काय बरें उलयता मोगाचेनो. जो तुजो भाव तुजे लागीं आसा, तुजी भयण तुजे लागीं आसा, वो तुजी सून तुज्या सांगाताक आसा, वो सासूमाय सांगाताक आसा, जाल्यार एकामेकाक घोराब्यान दिसतात. एकामेकाच्या सांगाताक आसता जाल्यार एकामेकाक तो तुमी मोग करिना जाल्यार दिसना त्या देवाचो म्हणटा तुमी कसो मोग करतले हांव. तुमी तर एकामेकाचे देवस कोत्तात, हेट कोत्तात एकामेकाक, जाल्यार जो देव आमकां दिसना, इनविजिबल गॉड तो आमकां तो दिसना, जाल्यार दिसना त्या देवाचो आमी कसो मोग करूंक पावतले हांव? सांगात मोगाशेनो. हांव तो देवाचो मोग कोत्ता, देवाची आज्ञा तर हांवें सांबाळूंक जाय, देवाची आज्ञा प्रमाणे हांवें तो जियेंक जाय, जाल्यार हांवें एकामेकाचो मोग करूंकूच जाय. गरज आसा एकामेकाचो मोग करूंक. ताका दयाळ मोवाट ताचे सवें आमी जावूं. जाल्यार सदांच तूं भयण मागणें घेता जावं भाव मागणें घेता, तुजे सवें तर दयाळ गोडणी ना जाल्यार कितें घडटलें? तुजे मदीं आनी मागणें केना हे भावा मदीं कितें अंतर आसा? वेगळो जाल्यार कितें आसा? सांगात, कितें वेगळो तर आसा? मागणें घेता त्या मनशान तुजो गुन्यांव ना जाल्यार पासून तुका तूं तर भोगशिता जाल्यार हें तुजें व्हडटेपण. तूं देवाची आज्ञा पाळटा. आमी देवाची आज्ञा पाळूंक जाय. खरो मोग म्हणल्यार मोगाचेनो उतरांनूच आनी जिबेनूच न्हय, पूण आमचे सवें ती बरी करणी आसूंक जाय, दयाळ करणी आसूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगाचेनो ह्या मोगा वयर आमी शिकतना जो 15 काळ 12 आणि 13 बोर्ड मोची आज्ञा ही, जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणे जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग कोणाक ना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. मोगाचेनो आमकां जेजू फकत ही आज्ञा दिल्ली आसा एकामेकाचो मोग करूंक. जेजून तेन्ना कुर्सार रावून मरो पर्यंत ताणें आमचो मोग केलो. तुजो आनी म्हजो कितें केलो? मोग केलो. कुर्सार मरो पर्यंत ताणें मोग केलो. आज
ह्या मोगान तूं आनीक हांव कितें करूंक जाय, जियेंक जाय. दोरी दिसाक मोगाची वाट आमी जियोंक जाय. मोगाची वाटेन आमी चलोंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. जेजू म्हणटा एका इश्टान तर आपल्या इश्टा पासत जीव दिलो जाल्यार हाचे परस आनी व्हड मोग ना. जाल्यार आमकां जेजू कितें सांगूंक सोदता, जाल्यार आपल्या इश्टा पासत हांव कितेंय करूंक तयार आसूंक जाय. जेजू आमचो बरो इश्ट, तुमचो आनी म्हजो जेजू बरो इश्ट. जेजून आमचे पासत जीव दिलो. पण एकामेका पासत तर कोणूय मनीस त्रासान पडलो जाल्यार मोगाशेनो आमी ताचे पासत आमी कितें करूंक जाता तें आमी करूंक फुडें सरूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. वांचन काड, वांचन जोआची पयली चीट काड. चौथो अभिसोर काड, चौथो अभिसोर. सोवळ वाच. पूण आमी जेजूचे साक्षीदार देवाची, जी कोण देवाक वळखतात ती आमचे आयकून घेतात. जी कोण देवाची न्हय ती आमकां कान दिनात. हाचेच वरवीं कोणाचो संदेश स्वताचो आनी कोणाचो फोटकिरो तो आमी वळखूंक शकता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. कितें म्हणटा तर आमी जेजूची साक्षीदारां जाल्यार आमी कितें करूंक जाय, आमी देवाक वळखोंक जाय. वळखता साक्षीदारां आमी खरी जेजूची साक्षीदारां व जेजूची खरी फाटलावदारां जाल्यार आमी जेजूक वळखता आनी आमचे आयकून घेतात. कितें सांगता ती भावा भयणां कितें करतली, आयकून घेतली. तूं तर देवाक वळखता, देवाची बरी खबर तो सांगता जाल्यार जो भाव जावं ती भयण तेन्ना तूं कितें करूंक जाय तें तुवें मानून घेवंक जाय. आनी जी कोण देवाची न्हय ती आमकां कान दिना म्हणटा. देवाचें उतर सांगता तेन्ना तें तुजें ती कितें करतली, आयकोची ना. जाल्यार मोगाशेनो हाचे वरवीं कोणाचो संदेश स्वताचो आनी कोणाचो फोटकिरो तो आमी वळखूंक शकता. कोण स्वत उलयता आनी कोण पोतून उलयता हाचे वयल्यान आमी वळखूंक शकता. साती वळवात थंयसरूच. म्हज्या अपुरबायेच्या भुरग्यानो एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग म्हणल्यार देवा कडचोच आनी जी कोण मोग करतात ती देवा तावन जल्मल्यात आनी देवाक वळखतात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. आता कितें म्हणटा अपुरबायेची, मोच्या अपुरबायेची, अपुरबायेन आमकां जेजू कितें करता, उलो मारता. मोच्या अपुरबायेची म्हणटा, मोगाची अपुरबायेची आमी भुरगीं. काय बरो आमकां उलो मारता. आमच्या भुरग्यांक आमी उलो मारिना, मारता. म्हज्या बरो जो तो नातू आसा यो रे बाबा म्हणचे ना. ते भाशेन देवूय आमकां अपुरबायेन कितें करता,
उलो मारता. जेन्ना ह्या देवाशी मोगाशान आमी आसता तेन्ना आमी ताचे लागीं उलयता तेन्ना आमकां कितें जाता? कुशालकाय भोगता. तुका तर एक बरी तूं देवाची भक्ती करता तसली वस्तुरी मोडली जाल्यार तुका कितें जातलें? तुका कुशालकाय भोगतली, भोगची ना? भोगतली. देवाची कुशालकाय तुका भोगोंक जाय. ते भाशेन आमकां देव आपुरबायची म्हणटा. आमी सगळीं मोगाशान देवाक मानतेली भुरगीं. देवाचो मोग करता तीच आमी देवाक मानता. वायट जाल्यारूय पुर्यान कितें करता? जेसो आमकां मोगान उलो मारता. त्यो आमी पातकी म्हूण पयस दवरिना. पातक्या पुर्यान तो मोगाशान जेजू कितें करता? वेंगयता. पातक्या पुर्यान जेजू वेंगयता. सांडलोल्या पुर्यान जेजू वेंगयता. पूण मनशांक उडे थोडी पावटी कितें करतात? वायट मनशाक कितें करतात? आमी वेंगयता. आमी वायट मनशाक थोडी पावटी कुशीन दवरता. पूण जेजू वायट मनशाक कुशीन दवरिना. कित्याक जेजू आयला म्हणटा पातक्या बसत. जेजू म्हणटा बऱ्याक आसुल्ल्याक वैजाची गरज ना, वायटा कराक की वैजाची गरज. ती देवाचो मोग करतात ती मनशां देव जाणा. ही मनशां आपलीच. देव तांचेर विसर घालिना. ही सदांच आतां तुमी दोस शुक्राराक येतात. देव जाणा ही आपली मोगाची भुरगीं दोस शुक्राराक आपल्याक मेळूंक येतात. आपल्याचें उतर आयकूंक येतात. ही देवाक खबर ना? खबर आसा जाल्यार जी कोण येना त्या मागण्याक ताका आनीकूय चड हुस्को आसतलो देवाचो. कित्याक? कित्याक हुस्को आसतलो मागण्याक येना ताचो? कित्याक आसतलो? मागण्याक येना ताचो हुस्को आसतना देवाक? आसा मोगाशानो. कित्याक जेसून म्हणला जी बापान म्हाका दिल्यात तातले एकले पुर्यान इबाडलोले नाका. जेसूक वायट जाल्ली कोण नाका मोगाशानो. देखून जेजू वायटा कराचो चड आनी चड मोग करता. आतां बरी आसा ती मनशां जेजू जाणा. दोस शुक्राराक लोकांची खबर करची न्हय पूण आमचीच खबर करुया. दोस शुक्राराक जाणा देव कितें? ही सदांच भुरगीं आपलो शुक्रार पावलो म्हणटो ती भुरगीं सगळीं आपल्याशी येतली. जेजू मोगाशानो आमकां सगळ्यांक तो मोगान उलो मारता, मोगान वेंगयता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. 8 वळवात 8. जी कोण मोग करिनात तांकां देवाची वळख मेळूंक ना. कित्याक देव म्हणल्यार मोगूस. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. कित्याक म्हणटा? जी कोण मोग करिना ताका देवाची वळख मेळूंक ना. कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आता जी कोण देवाची वळख मेळूंक ना आणि देवाची वळख मेळ्ळ्या. आता तुमकां हांवें सांगलां आजची मोदें अंतर आसा ना? अंतर आसा. आता तुमकां वळख आसा म्हणटच तुमी देवाक कितें करतली? कितें करतली देवाक? आता तुमकां देवाची वळख आसा
देवाचेर वाट उलयतली आ कित्याक तुमकां देवाची वळख आसा देवाची वळख ना ती मनशां कडेन देवाचे गुणगुणोवंक शकतात वायट उलोवंक शकतात देव म्हणल्यार मोग जाल्यार ह्या देवान केला तो मोग ह्या देवान केला तो सॅक्रिफीस आमी केन्नाच विसरोंक जायना जाता जायना मोगाचें विसरोंक जायना ह्या देवान केल्लो सॅक्रिफीस तुमचे आनी म्हजे पासत केला देवान कसलो सॅक्रिफीस केला देवान कसलो सॅक्रिफीस केला हा देवान सॅक्रिफीस केला तो म्हणल्यार मोगाचेनो आपल्या एकल्याच पुताक ताणें आमकां दिलो एकलोच मोगाचो पूत आनी ह्या पुताक ताणें आमकां दिलो आमकां भेटयलो कितें करूं आमचो मोग तुमचो आनी म्हजो मोग करतात म्हूण बापान दाखयला मोगाचेनो बारीक आमी चिंतुया कोण तयार आसतलो बापाक दूख जावंक ना आपल्या एकल्याच मोगाच्या पुताक त्या खुर्सार भेटोवंक दूख जावंक ना आसतलें सांगात चिंतात मोगाचेनो बापाक दूख जावंक ना आसतलें हा पूण तुमकां आनी म्हाका सुटका मेळची पासत ही देवाची खोशी जाली प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. मोगाचेनो ही देवान खोशी केली तुका आनी म्हाका तारण मेळचे पासत देखून आमकां देवाची वळख आसात ती आमी ओदीत देवाचो मोग करता देवाच्या मोगा पासत मोगाचेनो आमी आमच्याच जिवितान त्याग करूंक जाय त्याग करूंक पडटा थोडी फावटी देवाच्या मोगा पासत प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. नवी वळवाच आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो हातून देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापें जालें प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया हे Hallelujah. पासत मोगाचेनो तुमकां आनी म्हाका हे उगडापें केलां देवान कितें म्हूण आमचो मोग कोत्ता देखून जेसून आपल्या मोगाच्या पुताक ते खुर्सार भेटयलो फुडें आमकां जेसू म्हणल्यार आमकां कांयच न्ही जालां थोड्यांक जेन्ना आमची मोगाची आमकां सांडटात आमची मोगाची आमकां सोडून वेतात तेन्ना आमकां कितें जाता जायते आमकां दूख भोगता आमी रडटा कित्याक आमची मोगाचे आमकां सोडून वेतात सांडून वेतात आमचे मोगाचे आमकां आद्यस करून वेतात जाल्यार हे जेसून आमचे पासत केला तो सॅक्रिफीस केदो व्हडलो देखून आमी देवाची भोक्ती मोगाचेनो काळजांतान करूंक जाय वाटांनी देवाची भोक्ती केली म्हूण आमी कोण देवाक मानची ना मानतेली देवाक मानची ना वाटांची भोक्ती करून आमी देवाक मानची ना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आमची भोक्ती काळजांतान जावंक जाय कित्याक देवाचें उतर आमकां सांगता जेरोमियस 29
13 म्हणटा तू म्हाका तुम्ही म्हाका सोदतात तेन्ना हांव तुमकां मेळटलो. सगल्या काळजान म्हाका सोदूंक येशात जाल्यार हांव तुमकां मेळटलो. उलयता तो सर्वेस्पोर. कितें म्हणटा 13 वळीन ते आमकां मेळटा. तुम्ही म्हाका सोदतात तेन्ना हांव तुमकां मेळटलो. सगल्या काळजान म्हाका सोदूंक येशा जाल्यार सगल्या काळजान तुम्ही म्हजेशी येशा जाल्यार हांव तुमकां मेळटलो. म्हळ्यार जेजू सांगू सोदता सगल्या काळजांतान तुम्ही म्हजो मोग करशा जाल्यार हांव तुमकां मेळटलो. मोगशनो जो देवान आमचो मोग केला तो आमकां दिसती पडटा. दिसती पडटा हो ना? हा दिसती पडटा. पडोंक ना? दिसती पडटा. कित्याक ताणें आपल्या मोगाच्या पुता वरवीं आमचो सगल्याचो मोग केला. जेन्ना अब्राहम बापाक मोगाशनो आपल्याच मोगाच्या पुताची बोली ताणें कितें केली? देवाक भेटूंक फुडें सरलो. कित्याक तो देवाचेर पातयतालो. एकलोच मोगाचो पूत अब्राहम बापाचो जायते वर्सांनी ताका जाल्लो तरी तो देवाक भेटूंक कितें जालो? हा फुडें सरलो, फाटीं सरोंक ना. आपल्या मोगाच्या पुताक घेता, जोडो घेता, मोगाशेनो उसो घेता आनी मोरया गांवान कितें करता? वेता. आपल्या मोगाच्या पुताचें थान देवा बापाक भेटोवंक, बोली भेटोवपाक. कित्याक अब्राहम बाप देवाचेर पातयतालो आनी हे पासत तो आपल्या पुताक भेटोवंक जेन्ना मोरया गांवान वता तेन्ना पूत ताका अशें म्हणटा. कितें म्हणटा? सांगात कितें म्हणटा? हा पाय आमचे लागीं कितें आसा? जोडो आसा, उसो आसा, पूण जी भेटोवपाक गेल्ली ती कितें आसा? मेंढरो खंय आसा? ताचे लागीं मेंढरो नासलो. पूण अब्राहम बाप देवाचेर पातयलो तेन्ना ताका थंयसर विधीचेर घालपाक आपल्या पुताक दिवंक ना. पूण देव ताका एक कितें करता? मेंढरो थंयसर तयार करता. थंयसर एक मेंढरो तयार करता. अब्राहम बापाचो मोग पळय. देवाचो ताणें मोग केलो आपल्या पुताक पासून तो भेटोवंक फाटीं सरोंक ना. एकलोच मोगाच्या पुताक ताणें त्या वेदीक ताणें ते भेटोवंक तयार जालो. देवाक बोली भेटोवपाक तयार जाता. आज देवान आमकां असलेच आपल्या जिवितान ओळखून घेवपाक देव म्हळ्यार कितें आमी ओळखून जाणाव. आमी काळजांतान ताचो मोग करूंक जाय. काळजांतान मोग करता ते आमी देवाक मानवता. आमचो मोग
काळजांतान आंगासोतान जावंक जाय देवाचो मोग. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. मार्को काढ, मार्को 12 काढ. नाजाल्यार हें काढ, 1 कोरिंथियन काढ, 1 कोरिंथियन 13 काढ. चौथी ओळ वाच. प्रिती मोग कोणाचेय कितेंय सोसून घेवपी आनी सगल्या थंय दोयाळ मोवाळ. प्रिती मोगाक नाटकाय ना, बोडाय ना, गर्वूय ना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. तुमकां हांवें आदींच सांगलां कितें म्हूण. हें उतर तुमचे लागीं हांव उलयलां. उलोवंक ना? सुरवातेकूच हांव हें उतर उलयलां. जो कोण देवाचो मोग करता तो कितेंय सोसूंक तयार आसा, ताचे सगळे नाटकाय ना. देखून आमकां देवाचो तर म्हणटा प्रिती मोग कोणाचेय कितेंय सोसून घेवपी आनी सगळे थंय दोयाळ मोवाळ. प्रिती मोगाक नाटकाय ना, बोडाय ना, गर्वूय ना. जो मनीस गोरवान पुर्यान बरो ना. गोरवान बोल्ल्यार कितें जाता तें तुमकां खबर आसा. कितें जाता? गोरवाक आनी देवाक पडोंक ना. गोरवान बोल्लेल्या मनशांक ते आपटून काला उडयता. फुडें वाच. प्रिती मोग दुसऱ्या कोडे माणसुकेन वागता चलता आनी केन्नाच आपलो आदाव सोदिना. प्रिती मोग राग चोडूंक दिना, कसलेंच वायट मोनान दवरिना. ऐकिलां? ती देवाचो मोग कोत्ता म्हणटा ती मनशां तुका कितेंय म्हणलें जाल्यार कांयच वायट मोनान दवरिना. कितेंय मनान घेवन रावना. ताका रोखडोच राग येना असल्या मनशाक. मागीर 6वी ओळ वाच. कोणे वायट केलें म्हूण प्रिती मोग कुशाल जायना. आयकलां? कितेंय तरी वायट केला म्हूण तुवें आयकलां जाल्यार देवाचो मोग कुशाल जायना. पूण बरें केलां तेन्ना कितें जाता? कुशाल जाता. पूण पूण कोणूय बरें करीत तर प्रिती मोग संतोसता. फुडें वाच. प्रिती मोग दुसऱ्याच्यो चुकी कोडी समजून घेता, दुसऱ्याचेर विस्वास दवरता, बरवसो धरून रावता, सोंसणीकायेन आनी धिरान सगल्यांक फुडो करता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कितें म्हणलां? निमणे कितें वाचला? निमणे वडीन प्रिती मोग दुसऱ्याच्यो चुकी कोडी सोजमून घेता. कोण चुकला, कोणी चूक केल्या ताका सोजमून घेता. तो देवाचो मोग कोत्ता तो मनीस. दुसऱ्याचेर विश्वास दवरता, बरवसो धरून रावता, सोंसणीकायेन आनी धिरान सगल्यांक फुडो करता. ज्या मनशा सभेचो मोग आसा तो मनीस आनी देवाचो मोग करता तो मनीस मोगशेनो असल्यो बऱ्यो करण्यो आपल्या जिवितान करता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मार्को 12 काढ. वेळ काढली. 30 ओळ वाच.
आनी जेजून पोर्तिपाळून 30 आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाचो सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या जिवाच्या बळान, सगळ्या तुज्या मोनान आनी सगळे तुजे शक्तीन तूं मोग करतलोय. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आज आमकां जेजू सांगता हे सगळे तुज्या काळजान आमी बरें एक काळीज करूया. आमच्यांनी बरें काळीज करूंक जायना जाता. बरें काळीज दर दिसाक हांव म्हज्या काळजान कोणाचो राग घेवन रावता जियेता तेन्ना मोगशेनो काळजान म्हणटा राग धरून रावो नाका. न्हिदोंक वयचे आदीं आयच्या दिसाक म्हज्या जिवितान म्हज्या गोरकाराचो भुरग्याचो वो सुनेचो वो सासमाईचो राग आसा तो राग कितें करूंक जाय सोडूंक जाय. एक बरें काळीज आमी देवा लागीं मागुया. सगळे काळजान सगळे बळान सगळे मनान आनी सगळे शक्तीन आमी कितें करूया एकल्याच जिव्या देवाचो मोग करूया. ताका मानता तसले जिवी जिवोवंक आमी कितें करूंक जाय वावरूंक जाय. वावतली सगळीं ह्या मागण्याचो आमकां जर फळ मेळटलो जाल्यार आमी मोगचेनो दुसऱ्या सोबे सोंसणीकायेन कितें करूंक आसा सोंसणीकायेन वागूंक जाय. सोंसणीकायेन सांगूंक जाय. सोंसणीकायेन सोजमूंक जाय. म्हज्या विसून काडलेले भावाक हांवें सोमजीकायेन कितें करूंक जाय ताका सांगची गरज आसा. सोमजीकाय ताका दिवची गरज आसा. इल्लें तरी देवाचें उतर आमचे भितर रिक्त तेन्ना आमच्या काळजाक कितें करूंक जाय ह्या काळजान फकत देवाक आमी जागो दिवया आमच्या काळजान जेजूक बरो जागो दिवया. काळीज बरें आमी करूया. सगळीं खुशालकायेन आमच्या काळजान आयसूच न्हय कितें आसा दुसऱ्या म्हज्या लागीं भोगसूंक जायना. एक बरो निचो करून संवसारांतल्यान एक बरें जिवीत हांवें सुरू करूंक आनी म्हाका भोगसण्याचें काळीज मागून तेन्नाच हांव सगळे म्हज्या काळजांतल्यान म्हज्या देवाचो मोग करूंक हांव पावतलो. कोणाक दुखोवचो ना. दुखयतलो हांव तर काळजांतल्यान देवाचो मोग करता देवाची भोक्ती करता जाल्यार हांव कोणाक दुखोवंक केन्नाच पावचो ना. देवाच्या उतराची मोगशेनो केन्नाच आमी बेपरवा करूंक जायना फावना. जेजूच आमकां म्हणटा जो कोण म्हाका धाडला ताची तर बेपरवा करता जाल्यार तुमी म्हजी बेपरवा करतल्यात. मोगशेनो म्हाका धाडला ताचें उतर तर तुमी आयकनात जाल्यार तुमी म्हजें उतर आयकोचें ना. जाल्यार आमकां आयच्या दिसाक हें देवाचें उतर आमी सदांच आयकूंक आयसूच न्हय आमी सदांच आयकूंक आमकां देवाची कृपा आमकां ह्या वेळार मागुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah.